17:44 आमकां कॉल येयलो पणजे कंट्रोल रुमांतल्यान आमकां येयला आनी इमिजिएटली म्हणजे गाडी आसा पळय रेस्क्यू टेंडर आसा पळय थंय आमी टर्न आवट केला। हांगा येवन पळयता जाल्यार ट्रॅप आसले, एक फूल फॅमिली आसली, ट्रॅप आसले, तितूंतले भुरगं आनी ती मातशी जाणटी आसली ती ओके आहा, पूण बायल तेजे पांय दोन मातशे फ्रॅक्चर जाला आनी तो चलयतालो तो ट्रॅप आसलो। पयलीं लोकांनी तांकां काडलेले, आमी येवन तो ड्रायव्हर जो आसलो पळय चलयतालो ताका काडचो पडलो, काडलो आनी इमिजिएटली ताका 108 ताका शिफ्ट केला। दोग जाण कॉन्शियस आसले, अशे अनकॉन्शियस अशें कोण ना, होपफुली ते बरे आसतले अशें आमी हें करया। आनी हो जो एक्सिडेंट जाला पळय तो एक्सिडेंट तो मनोहर आंतरराष्ट्रीय हें आसा एअरपोर्ट आसा स्टँड आसा ताका तेजेर मारला तेणी आनी तेजेर इतलो स्पिडीन मारून ती गाडी घुंवला। कळ्ळें न्ही, हो अशें न्ही की हांगा कितें स्पॉट असो काय ना, पूण तरी आसतना जे ट्राफीक जे आसा पळय ते मातशें कंट्रोलान आसचें अशें आमी। हय, अजून पर्यंत कोणाक तशें जिवीतहानी तशी काय ना? ना, तशें काय ना, जिवीतहानी अशें काय ना, कॅज्युअलिटी काय ना, इंजर्ड आसा, पूण आमी पावून तांकां इमिजिएटली शिफ्ट केला।